गोव्यातील ब्रह्मकरमळी येथील एकमेव आणि प्रसिद्ध असलेल्या ब्रह्मदेव देवस्थानात आजपासून ब्रह्म उत्सवाची भव्य सुरुवात झाली आहे। सकाळपासूनच भाविकांची मोठी गर्दी पाहायला मिळाली असून पारंपरिक विधी आणि पूजा अर्चनांनी उत्सवाला मंगल प्रारंभ झाला आहे। स्थानिकांसह राज्यभरातून भाविक उत्साहाने उपस्थित राहत असून पुढील काही दिवस विविध धार्मिक कार्यक्रमांमुळे देवस्थान परिसर उत्सवमय होणार आहे। नमस्कार, हांव सागर सकाराम देसाई ह्या श्री ब्रह्मदेव देवस्थान समिती सेवाचो अध्यक्ष। सो आयज तुमकां खबर आसतली की आयज आमचो ब्रह्मोत्सव हो वार्षिक ब्रह्मोत्सव आमचो 3 दीस आसता डिसेंबरान। सो आयज 7, 8, 9 असो हो आमचो वार्षिक ब्रह्मोत्सव चलतलो। सकाळच्यान आयज आमचो महारुद्र कंप्लीट जाल्लो आसा आनी आतां आमचे देडा पासून महाप्रसादूय जाल्लो आसा आनी तो आतां सोंपत येयल्लो आसा आनी हो कार्यक्रम आतां आमचो आनी फुडें 3 दीस चलतलो। ह्या 3 दिसांनी आनी विविध प्रकारची आमची भजनां आसा, त्या भायर मागीर नाटकां आसा आनी आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांचे तिसरे दीस स्नेह संमेलन आसा। अशा प्रकारे हो 3 दीस चलतलो। सो हांव सगळ्या लोकांक विनंती करता की सगळ्या लोकांनी येवचें आनी आमच्या ब्रह्मदेवाचो आशिर्वाद घेवचे। नमस्कार, धन्यवाद।